नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन राज्याचे उदरगती विशीं चर्चा केली. गोंय सरकाराच्या वेगवेगळ्या उपक्रमांची म्हायती दितना राज्याचे उदरगती विशीं प्रधानमंत्र्यांचें मोलादीक मार्गदर्शन घेतलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ट्विटा वरवीं दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवच्या पयलीं मुखेलमंत्र्यांनी संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह आनी पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांची भेट घेतली. केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा हांच्या भेटी वेळार भाजप प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक लेगीत हाजीर आशिल्ले. गोंयच्या उदरगती खातीर केंद्राच्या फाटबळा विशीं हांवें प्रधानमंत्र्यांचे उपकार मानले. फुडाराक उदरगतीची गती वाडोवपा खातीर प्रधानमंत्र्यांचें मार्गदर्शनूय घेतलें अशी माहिती डॉ. सावंत हांणी ट्विटा वरवीं दिल्या. संघटना घटमूट करपा वांगडा संघटन पर्वा विशीं राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांचे कडेन चर्चा जाली. बुधवारा मुखेलमंत्र्यांनी दिल्लींत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आनी केंद्रीय पर्यावरण आनी वन मंत्री भुपेंद्र यादव हांची भेट घेवन वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केल्ली. गोंय सायबर सुरक्षीत जावपा खातीर पुलीस प्रशासन, प्रसार माध्यम तशेंच हेर भागधारकांनी चडांत चड जागृताय करप गरजेचें आशिल्ल्याचें मत पुलीस महासंचालक अलोक कुमार हांणी उक्तायलां. गोंय श्रमीक पत्रकार संघटने वतीन आयोजीत सायबर सुरक्षा कार्यशाळेंत ते उलयताले. ह्या वेळार पुलीस उपमहानिरीक्षक अजय शर्मा, वर्षा शर्मा, पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता, पुलीस निरीक्षक दीपक पेडणेकर हाजीर आशिल्ले. फाटल्या कांय वर्सांत गोंयांत सायबर गुन्यांव वाडत आसात. सायबर गुन्यांवा वरवीं पुराय देशांत वर्साक 25,000 कोटी रुपयांची फटवणूक जाता. गोंयांत अशा गुन्यांवा वरवीं दिसाक सादारणपणान लाखांनी रुपयांची फटवणूक जायत आसा अशें अलोक कुमार हांणी सांगलें. पुलीस प्रशासन अशे गुन्यांव हाडपा खातीर यत्न करीत आसा. हे खातीर आमी फाटल्या 6 म्हयन्यांत खात्या खाला खासा यत्न सुरू केल्यात. प्रसार माध्यमां आनी हेर भागधारकांनी लेगीत अशे यत्न करचे अशें तांणी सांगलें. सायबर गुन्यांव कशे जातात, फटवणूक कशी करतात, हे कशे टाळचे, कागाळ खंय करची हे विशींची म्हायती गोंयांतल्या निमण्या नागरिकां मेरेन पावप ही आमची मोख आसा अशें तांणी सांगलें. गोंय पुलिसां कडल्यान हे विशीं समाज माध्यमां वा हेर माध्यमांतल्यान जागृताय मोहीम करतात. गोंयांतल्या प्रसार माध्यमांनी हे खातीर गोंय पुलिसां कडेन वचून एकठांय काम करूंक जाय. अशें जायत जाल्यार हे वर्स सोंपता म्हणसर सायबर सुरक्षीत गोंय ही मोख साध्य करूंक मेळटली अशेंय तांणी हे वेळार म्हळें. गोंय सरकार कला आनी संस्कृती संचालनालय, संस्कृती भवन, पाटो, पणजे हांचे वतीन गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार, युवा सृजन पुरस्कार, उत्कृश्ट सांस्कृतीक संस्था, गोंय राज्य उत्कृश्ट ग्रंथालय आनी उत्कृश्ट ग्रंथालयन पुरस्कार 2024-25 वर्साचो पुरस्कार भेटवण सुवाळो शेनवारा 25 जानेवारीक सांजे 4:30 वरांचेर दिनानाथ मंगेशकर सभाघर, कला अकादमी, कामपाल, पणजी गोंय हांगा जातलो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आसतले, तर खाशेले सोयरे म्हूण नामनेचे चित्रपट अभिनेते तथा दिग्दर्शक महेश कोठारे हाजीर रावतले. पणजे अधिवेशन केंद्रात थर्ड डेस्टिनेशन गोवा एट 2025 ह्या टॅगलायना खाला नया भारत ट्रान्सफॉर्मिंग इंडिया ह्या विशयाचेर आशिल्ल्या प्रदर्शनाचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानावडे आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी उक्तावण केलें. सरकारी खात्या कडल्यान जावपी बरी कामां लोकां मुखार हाडप हो ह्या प्रदर्शनाचो हेत आसा अशें उक्तावण अधिवेशनांत उलयतना खासदार सदानंद तानावडे हांणी सांगलें. नवी दिल्लींत 26 जानेवारी 2025 दिसा कर्तव्य पथार प्रजासत्ताक दीस संचलनाच्या सांस्कृतीक मिरवणुकीत गोंयचो चित्ररथ प्रदर्शीत करतले. नवी दिल्लींत प्रजासत्ताक दीस संचलनांत गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन गोंयच्या चित्ररथाचें प्रदर्शन जातलें. स्वर्णीम भारत विरासत और विकास म्हळ्यार सुवर्ण भारत दायज आनी उदरगत ह्या संकल्पने वयल्या गोंयच्या चित्ररथा वरवीं राज्याचो सांस्कृतीक दायज आनी प्रगतीचें दर्शन घडयतलें. गोंयचो चित्ररथ तयार करपाचें काम नवी दिल्लीच्या राष्ट्रीय रंगशाळा शिबिरांत लागीं पुराय जाल्लें आसून कुशळ कारागिरांचो पंगड चित्ररथ तयार करपाचें काम करतात. ह्या पंगडांत चित्ररथ, चित्रकार, सुतार, पेंटर, फॅब्रिकेटर आनी हेरांचो आस्पाव आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.